नमस्कार येवकार. दिस इज गोवा 360 डिग्री ग्राउंड झिरो. तपास चौकशांचे डंप, लॉजिकल कन्फ्युजन आर ना पार, बिनकागदी रोख व्यवहार, घरदार जमनी वस्त नोकऱ्यार, दोंगर पोखरून चिचुंदऱ्यो, कोतवाली आवर फिर्यादींक थातार, भांगरां गाडयो बंगले मोटार हातांत शेंडी तो खावन पिवन फ्लॅटार, रीण भरवण मंगळसुत्राचे पोतार जाणटें दायज विकून काबार, फटवल्ले बळी पिडा मिरयता, विकते जावंय वसुलीचे बिटार. आदी पळोवया टॉप स्टोरीज. ईएसए टीमीन 21 गावांची केली पळवणी. गोंयच्या प्रस्तावाचे रिव्ह्यू रिपोर्ट. मुख्यमंत्री म्हणटा टीम पॉझिटिव्ह, आनीकय गांव काडपाचो विचार. कुडचड्यार अकाउंट लॉकर फ्रॉडांत तन्वी वस्तानी बँक मॅनेजराचे आड आनीक 2 एफआयआर. फटवल्ले जाणटे अलर्ट. आतां मेरेन 17 कागाळी. जॉब स्कॅमाची चौकशी ट्रान्सपरंट. स्कॅमा कडेन राजकारण्याचो संबंध ना. मुख्यमंत्री म्हणटा पुलिसांचेर दबाव ना. कुडतरे अमेरिकेंत जॉबाक फटयलो. मुथुता कडेन दिपश्रीन तारण दवरिल्ले वस्तूंचो इशू हायकोर्टांत. वस्ती रिलीज करच्यो न्ही. मुथुताक अर्द. वस्ती ताब्यांत घेवंक पुलिसांनी वचपाचें कोर्टांत. दावो नाशिल्ल्या खासगी सुवातां वयले 30 ते 40 डंपांची सरकार करता पावणी. मिनाचे ग्रेडी प्रमाण रेट. 400 कोटीची येणावळ. कॅबिनेटाचो बावटो. माशेलांत बायलेच्या गळ्यांतले मंगळसूत्र मारपाचे केशींत पोंबुर्फेचे राजेश मापारी अटक. माड्डोळा पुलिसांनी धरलो. मायग्रंट न्ही, थळावो. स्ट्रेट अवे पयले खबरेचेर या. पयली खबर काल आमी घेतिल्ली 2 दीस जाले घेतात. ईएसए टीम म्हणजे अस्तंत घाटांत जे गांव आसात 108 गोंयचे संवेदनशील वाठारांत 108 गांव आसात ते त्या वाठारांत घेवपा खातीर अधिसूचीत करपा खातीर जी प्रोपोज्ड अधिसुचोवणी काडल्या तातूंतल्यान गोंय सरकार 21 गांव भायर काडूंक सोदता. 70 सांगे आनी काणकोणचे. केंद्रा कडेन विनवणे उपरांत ईएसएची टीम 2 दीस जाली गोंयांत आसात आनी गोंय सरकाराच्यो मिटिंगो जाल्यो. काल आनी आज तांणी ह्या 3 तालुक्यांनी वचून ह्या 21 गांवांची पळोवणी केल्या आनी कळटा त्या प्रमाण आतां परत दुसरी ग्रावंड सिच्युएशन पळयल्या उपरांत रिव्ह्यू मिटींग तांची ईएसएची गोंयच्या मंत्री आनी अधिकाऱ्यां कडेन चालू आसा. ऑफकोर्स डिसिजन शेवटी दिल्लींतल्यान मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट फॉरेस्टाच्या लेवलाचेर जातलें. थंय गोंय सरकारान आपली केस मांडल्या. कॅबिनेट जाल्या उपरांत मुख्यमंत्र्याक हाजो प्रश्न विचारलो. ताणें बारीकसो रिप्लाय दिला आयच्या स्टेटसाचो. मागीर आमी आमच्या लौकीक शिलकारा कडेन या. असोसिएट एडिटर. इको सेन्सिटिव्हची कमिटी गोंयांत आयल्या, तांच्या बरोबर मिटींग जाल्या. आमी तांकां रिक्वेस्ट केल्या द डिमांड ऑफ 21 विलेजीस आनी अजुनूय बी विलेजीस ड्रॉप करच्यो म्हणून. बट पॉझिटिव्हली म्हाका दिसता की फर्स्ट टायम आमचे सगळे डिमांड्स जे तेजे रिलेटेड आहा पळय न्हू ते फुलफील जातले आमचे. सो आमी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन स्टेट इंट्रस्ट लोकांचो इंट्रस्ट दवरून जी डिमांड केल्या त्या कमिटी कडेन पण विच इज जेन्युइन आसा. तेंच्यांनी आमचें आयकून घेतला. ते पॉझिटिव्ह निर्णय घेतली हेजी अपेक्षा आसा. We have put up our case before them. They have to go to Delhi and they will. लौकीक. मुख्यमंत्री आणि मंत्री आलेश दोगूय उलयता त्या प्रमाणे 2 की टेक अवेज आसा. एक म्हणजे कमिटी तो म्हणटा सकारात्मक दिसता गोंयच्या प्रपोजलाचेर 21 गांव काडपाच्या. आनी आलेशान एक सिग्नल दिला की आनीकय गांव आमी कांय भितर घेवपाक शकतात. ह्या 2 पॉयंटांचेर मातशें क्लॅरिफाय करशी. प्लस आतां सिच्युएशन ही कमिटी कितें करता बाबा, फुडें कमिटीचो प्रवास कसो ताचेर मातशें. गोयच्या डिमांडाचेर ती कमिटी दिल्लीची एमओएफची कमिटी गोंयांत येयल्ली. 2 दीस पयर येयल्ली ती. काल आनी आयज तेंच्यांनी ग्राउंड इन्स्पेक्शन केलें. तेंच्यांनी ग्राउंड रिएलिटी कितें आहा ती चेक केली वचून. सकाळी मुख्यमंत्र्याची आमी बायट केली. मुख्यमंत्रीन म्हणजे स्टेटीन कितें डिमांड घातले ते सांगले. तशेंच मागीर मिटींग तेंचे ग्राउंड इन्स्पेक्शन जाल्या उपरांत आयज एक स्पेशल मिटींग आसली. जे टिमीन गोंयचो जो रिपोर्ट तयार केला 108 गांवांतले कितले गांव भायर काडपाक जाता तेजेर आनी ते कित्या खातीर तेजे रिजनिंग तयार करून रिपोर्ट तयार केला. आनी तो रिपोर्ट गोंय सरकारान एमओएफ मिनिस्ट्रीक दिल्लो आनी ते रिपोर्टाच्या बेसिसाचेर 21 गांव 108 भायर काड म्हणून सांगलेले.
ते रिपोर्ट तयार करपी कमिटी गोंय सरकाराचे ऑफिशियल चीफ सेक्रेटरी सगळे आणि मग पर्यावरण मंत्री गोयचो पर्यावरण मंत्री अलेक्स सिकेर हे आयचे मिटिंगेक आसले. ते टीव्ही बरोबर सेंट्राची टीव्ही बरोबर आयची मिटिंग जाली. तेंचे सगळे ते रिपोर्टाचेर चर्चा मागीर तेंच्यांनी ऑन ग्राउंड कितें पयलें तेजी डिस्कशन जालां आसतलें. भायर येवन आमकां फक्त मंत्र्याचीच बायट मेळ्ळी, मिनिस्टर अलेक्साचीच बायट मेळ्ळी. तेणी सांगलें आमचे कितें क्लेम आहा ते आमी घातले आनी मुख्यमंत्र्यान जे पॉयंट सांगले ते आमचे 21 गांव ऑन रिपोर्टाचेर आहा. प्लस आनिकूय कांय गांव थंयच्यो एक्टिव्हिटी इकॉनॉमिक एक्टिव्हिटी पळोवन एडिशनल ते तितूंतल्यान भायर काडचे पण खंयचे आनी कितले नंबर ऑफ कितले गांव ते तेणी सांगना. 4 गांव 5 गांव ते सांगना आनी तेची नांवां सांगना. ते खंयचे तालुक्यांतले ते सांगना. बट आनी थोडे गांव भायर काडपाचो डिमांड तेंच्यांनी रिक्वेस्ट तेंच्यांनी ते कमिटी मुखार दवरल्या. आतां ती कमिटी दिल्ली वचून आपले मिनिस्ट्री रिपोर्ट करतली आनी थंय हे जे 21 भायर काडपाचे काय ना 21 काडून आनी थोडे मागले ते काडपाचे काय ना तेजे फायनल डिसिजन हे दिल्ली मिनिस्ट्रीन जातले. म्हणजे तुझे ह्या नरेशना वयल्यान एक गजाल इतली कळटा की हे जे ड्राफ्ट नोटिफिकेशन आसा जे फाटलीं 12-14 वर्सां जालीं सलग येत आसा 2011 सावन पयले फावटी आतां खंय तरी कितें तरी ग्रावंड झिरो एक्टिविटी सुरू जाल्या गांव घालपाचे गांव काय काडपाचे ह्या नजरेन. सो समथींग कॉन्क्रीट इज हॅपनिंग एज फार एज ड्राफ्ट ESA नोटिफिकेशन ऑफ वेस्टर्न घाट्स इकॉनॉमिक सेन्सिटिव्ह एरिया इज इको सेन्सिटिव्ह एरिया इज कन्सर्न. दुसरी गजाल आयचे कॅबिनेटाक दुसरो वेगळो मुद्दो. कॅबिनेट फाटले 1-2 सप्तकां जालीं जावन महाराष्ट्राच्या इलेक्शना लागून ताजे पयलीं कांय मंत्री उलयल्ले सरकाराचे सुदीन नंतर माविन बी हे की जॉब स्कॅमाचो जो इश्यू आसा ताजेर खंय तरी मंत्रिमंडळाक पॉलिसी लेवलाची कितें बाबत चल्लां कशें करूं जाय कितें करपाचें ताजेर कितें तरी आमी इश्यू काडून हो इश्यू मातसो कॅबिनेटाक घेतले म्हणून आज कॅबिनेट जाल्या कितें आयला बी इश्यू आज कॅबिनेट जाली आनी विशय मेनली सुदिनान काडलेलो जेन्ना जॉब स्किमाचो इश्यू मोठ्या हेजेर चर्चेक आसलो गोंयान तेन्ना सुदिनान स्टेटमेंट केल्लो. सुदीन ढवळीकरान जे पावर मिनिस्टर आहा ह्या गव्हर्मेंटान की आमकां आमदार म्हणून खंयच्या फंक्शनाक लग्न कार्याक सुद्दां वचपाक दिसता की लोक आमकां वेगळे नजरेन पळयता म्हणून आनी आपूण हो विशय फुडले जाता ते कॅबिनेटाक काडटलो म्हणून. पण आमी हेजेर आमी जेन्ना कॅबिनेट ब्रिफींग जालें सीएमाचें आमकां मंत्री मेळना विचारपाक. मंत्री आसले म्हणजे मंत्र्याक क्वेश्चन करपाक मेळना. बट मुख्यमंत्र्याक प्रश्न केलो की ह्या जॉबाच्या विशयाचेर चर्चा जाली काय म्हणून मुख्यमंत्र्यान आपले स्टायलीन वेगळे भशेन डायरेक्ट फक्त तेजेरूच चर्चा जाली अशें सांगना की कॅबिनेटाचे एजेंडा सोंपल्या उपरांत वेगळे वेगळे स्टेटीचे विशय आहा ते मंत्री काडटा आनी तेजेर चर्चा जाता तश्यो जाल्या म्हणून सांगलें. पण मागीर जॉबाचे डेव्हलपमेंटाचे केसीच्या डेव्हलपमेंटाचे जाल्यार तेणी केसीचे डिटेल्स दिले कश्यो कश्यो गव्हर्मेंटान इनिशिएटीव घेवन केसी वाडल्यो कितले लोक फुड्यान येयले. मागीर तेणी परत ती फातोड्डा टू लंडन केस टच केली. मागीर आतां नवी जी कुडचड्या वयली केस आहा तेजो डेव्हलपमेंट तांकां एक कंप्लेनंट मेळनासलो. केस आहा ती खबर आनी एक कंप्लेनंट मेळनासलो. सो आमी कसो इनिशिएटीव घेवन एक कंप्लेनंट हाडलो केस रजिस्टर केली आनी आतां 17 केसी टोटल जाल्या. ह्यो सगळ्यो गजाली तेणी सांगलें ते करता आसतना तेणी आनी एक आमी क्वेश्चन केल्लो ताका की ह्या सगळे जॉबाचे जे प्रकरण आहा तितून पॉलिटिकल इन्व्हॉल्वमेंट दिसला काय म्हणून मुख्यमंत्र्यान परत स्टेटमेंट केला ह्या गजालीचेर की आता पर्यंतच्या ह्या केसींनी पॉलिटिकल कांयच इन्व्हॉल्वमेंट दिसना, पॉलिटिकल कांयच कनेक्शन दिसना आनी तेवूय बी आपूण सांगता बेस्ड ऑन पुलीस रिपोर्ट. तेणी पुलिशेन जे ताका सांगला ते म्हणजे तेंचे पुलिशेचेर घातला की पुलिशेन सांगला अजून पर्यंत पॉलिटिकल कांय कनेक्शन हितून दिसना. ते रिपोर्टाचे आपूण सांगता म्हणपाक की अजून पर्यंत तरी पॉलिटिकल कांय कनेक्शन्स ना. ओके म्हणटगीर एक 15-20 दिसां फाटीची DGPन लायन धरिल्ली आनी आमी ती होम मिनिस्ट्रीची लायन अशी एक्सपेक्ट केल्ली त्याच लायनीर आज मुख्यमंत्री कॅबिनेटाच्या डिसिजना उपरांतूय तेंच उलयलां की चवकशी ही वेवस्थीत चल्ल्या पुलिसाच्या पावड्यार. म्हणटकीर वेगळे ज्युडिशियल प्रोबाची गरज ना हो ताचो मतितार्थ जाता. पॉलिटिकल लिंक कोणाचेच ना म्हणिल्ले DGPन. मुख्यमंत्री ताचोच दाखलो दिवन म्हणटा पॉलिटिकल लिंक कोणाचें ना. सो त्या लायनीन हें सगळें चलना. इवन आफ्टर कॅबिनेट मुख्यमंत्र्यान ही भुमिका कायम दवरल्या. वी आर मुवींग आमी येतात ह्या गजाली कडेन रिपोर्टा कडेन पूण ताजे पयलीं आमी दुसरी स्टोरी एक पळयतात कुडचडेची. थँक्स लौकीक फॉर दॅट इनपूट. दुसरी स्टोरी कुडचड्यार
तन्वी वस्त म्हणटा ते बायलेन हेल्प डेस्कार बसून बँकेच्या जाणट्यांक तोपी घाली, कोणाचे बँकर पुसले, बँक लॉकर पुसले, कोणाचे अकाउंट पुसले, कोणाचे एफडीज घाल्यो ना, कोणाचे अकाउंटान डेपॉझिटूच केले ना, जाणट्यांक मदत करपा म्हणून बसताली आनी तोपी घाली म्हणून बोवाळ. 4 FIR जाल्यात आनीक पुलिशेन इन्फॉर्मेशन दिलें त्या प्रमाणे 17 कंप्लेनी आयल्या. एसपीचे बारीक ब्रिफींग आयकुया आनी अपडेट कितें आसा फाटले 24 वरांक चवकशीची ती मागीर ओंकारा कडल्यान पळोवची. एसपी कितें म्हणटा तें पळय पयलीं. Examining now that we have received, as I said, we have received 17 applications. We are examining the applications all in terms of what exactly is the modus operandi and what has been exactly now swindled in those applications, and so that's why those applications are under consideration for taking. ओंकार, अशेष ह्या केसीचो डेव्हलपमेंटा प्रमाणे आतां मेरेन 2 एक्युज्ड म्हणून ताब्यांत घेतल्या. एक ती तन्वी वस्त आनी दुसरो तो बँकेचो मॅनेजर. आतां सोमारच्यान ती कस्टडींत आसा पुलिसेच्या. फाटले 3-4 दिसांक पुलिसीन तांकां कस्टडींत दवरून नेमकें कितें केलां, प्रोग्रेस कितें जाला. फॉर एग्जाम्पल, समजा ह्या फटवल्ल्या लोकांनी समजा आपले पयशे बँकेंतले ना जाल्यार लॉकरांतले ते समजा मागपाक घेतले परत, खंयच्यान ते वसूल करप, तिची मालमत्ता, अकाउंट कितें, ताजो कितें तपास बिपास, सिजर बिजर, डॉक्युमेंट बी कितें केल्या फाटले 3-4 दिसां पुलिसांनी. पण एज पर सुयश आता माहिती मेळटा प्रमाणे तन्वी वस्त आणि जो आनंद जाधव जो बँकेचो मॅनेजर आहा ताका पयली कस्टडी घेतलेली, पण आज त्याची 4 दिसाची आता कस्टडी आनीक पुलिसांनी वाडयल्या. आता तेजे आता इन्व्हेस्टिगेशन स्टार्ट जाला, पण एज पर सोर्सा कडल्यान मेळटा त्या प्रमाणे आतापर्यंत तेजे टोटल 17 ह्यो नवीन काल जो एसपीन ब्रीफ केले त्याने 17 केसी येयले. तेजो अमाउंट ऑलमोस्ट एक 51 लाख सुमार आहा आणि जो पयलींचो 4 केसी रजिस्टर जाल्या तेज्यो 48 लाख जाल्या. सो आता ही इन्व्हेस्टिगेशन हांगा पर्यंत दवरली. आता ते 17 केसीचे जे एप्लिकेशन येयला तेजी आता स्क्रुटनी चालू आहा. ते एप्लिकेशन सगळे पुलीस पळयतात खंय कितें कितें आहा तेजो अजून तपास सुरू आहा. पण आनी एक हेतून इम्पॉर्टंट गजाल आमकां सुत्रा कडल्यान मेळटा ते प्रमाणे की ह्या तन्वी वस्ताचो अकाउंट एक सेंट्रल बँकेन आहा, तेतूनच ना तर आनीक 4 बँकेनी आहा अकाउंट, आणि त्या अकाउंटांनी एज पर सोर्सा कडल्यान म्हायती तेतून कोट्यांनी असो पयसो आसा म्हणून आमकां कळोन येता. आणि हे पुलिसांनी आता सगळे हे 4 अकाउंट तेजे सीज केल्या आणि फुडली इन्व्हेस्टिगेशन आहा ते कुडचड्या पुलीस करता. ओके ओंकार, आमी ह्याच लिंक दुसरे स्टोरी कडेन वता, जॉब स्कॅमा कडेन. थँक्स फॉर इनपूट, कीप ट्रॅकिंग दी स्टोरी, कारण आमीच ही फाटल्या आठवड्याक ही स्टोरी ब्रेक केल्ली. ताजे उपरांत ह्यो कंप्लेनी येवपा लागल्यो, PI ट्रान्सफर जालो, FIR जाले आनी आतां चवकशी सुरू जाल्या. वी वील कीप ट्रॅकिंग दी स्टोरी. दुसरी, आत्तां लौकिकान जो इनपूट दिल्ले त्या प्रमाणे आज कॅबिनेटाक जॉब स्कॅमाचो इश्यू आयलो, त्यानंतर मुख्यमंत्र्यान पुलिसेची आनी होम मिनिस्ट्रीची जी लायन ऑफ थिंकींग आसा ह्या केसीचेर ती परत एकदम मिडियाच्या क्वेशनाक स्पश्ट केली. CMची हें वर्जन आयकुया कॅबिनेटा नंतरचें. आनीक 2 केसी, आनीक एक केस वेगळ्याच पद्दतीची मडगांवां रजिस्टर जाल्या जॉबाक फटोवपाची, पूण हांगा न्ही, अमेरिकेक. त्या केसीचेर मागीर सावयो कनेक्ट जावया. पयलीं हें CMचें वर्जन. कोणी लँड दिवन फटयला, कोणी नोकरी दिवन फटयला, कोणी बँकेचे घोटाळे केल्या, असले वेगवेगळ्या कॅश रिलेटेड जी सगळी हें सुरू आसा पळय, फ्रॉड सुरू आसा, ह्या सगळ्या फ्रॉडांचेर ट्रान्सपरंट रित्या तेजी इन्क्वायरी सुरू आहा. फातोर्डा टू लंडन हेज्या बाबतींत सुद्दां सगळी कडेन जे आहा पळय न्ही हेजी इन्क्वायरी ही डिटेलान सुरू आसा. त्या खातीर खंयसरूच कोणाचोच इंटरफियरन्स आहा ह्या गोश्टींनी ना. म्हाका दिसता पुलीस इज ऑन रायट ट्रॅक. खंयसरूच खंयच्याच गजालीचें पॉलिटिकल इन्वॉल्वमेंट आजून पर्यंत दिसून येवंक ना खंयच्याच केसींत. मुख्यमंत्री म्हणटा वेगवेगळी ही जी स्कॅमां तयार जाता, रेक्रुटमेंट स्कॅम, लँड स्कॅम, जॉब स्कॅम आनी कसले भांगराचे स्कॅम, ही सगळीं स्कॅमां जी आसा ही सरकारान इनिशिएटीव घेतिल्ल्यानूच एक आतां भायर सरतात, लोकांक कॉन्फिडन्स आयिल्ल्यान. हो मुख्यमंत्र्याचो मतितार्थ. पूण आतां एक नवी केस मडगांवां म्हणजे कुडतरेचे एकल्याक अमेरिकेक जॉब दिता म्हणून एका जोडप्यान तोपी घाली. आमी सावयो कडेन या. सावयो,
ही जॉब स्कॅमां जी आसा किंवा रेक्रुटमेंट स्कॅमां आतां हातूंत एक फॅमिलीज इन्वॉल्व जावपाक लागल्या. पयलीं वास्कोची एक आवय आनी पूत जाली, मागीर काल तुगेले मडगांव एक घोव बायलेच्या नांवान पै म्हणून कोण तरी जोडपें तांची केस आयली. आतां कोण तरी हें राव म्हणून जोडपें, आनी हें खंय अमेरिकेक. म्हणजे हे दलाल कोणाचे? आतां जो बायडन आनी कमला हॅरिसाचे दलाल हे अमेरिकेक जॉब दिवपाचे. हे कोणाचे दलाल? कोणा कुर्तरे फटयल्या ते? आख्खे न्हू एक ऑफिस घालून ते खंय भुरग्यांक धाडटाले पयले, पूण मागीर कितें तरी मदें प्रॉब्लम जाले आनी तेंची तें स्टॉप जालें. कोण तरी तेजेर कंप्लेन केलें की तो कितें तरी फॉल्स डॉक्युमेंट्स करता आनी कितें म्हणून, आनी मागीर तो पटकन धाडटालो न्हू राव, ताका अरेस्ट केलो. सो ताजे उपरांत कितें जालें सर, जे भुरग्यांनी पयशे दिले न्हू ते सगळे आडकोन उरले. आनी आतां अशें आयकूंक येता की ताणें जायते जाणांक टोपी घातल्या म्हणटी, थोड्यांक 8 लाखाचे, थोड्यांक 5 लाखाचे, थोड्यांक अशे कितलेच लाखाचे पयशे. सुद्दाक सर म्हाका दिसता 4 जाणांनी कंप्लेन केला मारगांव पुलिसीक, आनी तांकां ग्रीन गोवा फावंडेशनाचो सपोर्ट मेळ्ळा. आनी पुलिसीन सर ऑलरेडी एक FIR रेजिस्टर केल्या आनी बाकी मारगांव पुलिसाचें इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. सावयो, म्हाका एक सांग, तूं म्हणटा त्या कोतान थोड्यांक ताणें जॉब दिल्या आनी थोडे फटवल्या, काय सगळो फटोवपीच, काय थोड्यांक दिल्यात म्हणटा तूं? तर अशें आयकूंक येता की पयलीं तेंच सुमार 200 तरी भुरग्यांक धाडल्या. सो मागीर कितें जाता, भुरग्यांक हें जाता न्हू की तो सांगता आपणाक तेणी ते भुरग्यांक धाडला भायर वचपाक, सो तुयी यो. सो मागीर कितें जाता, तेगे कितें तरी देर वॉज सम प्रॉब्लम आनी ही कुडंट सेंड. आनी आतां कितें जालां, आतां जायते तेजे ते बॅकलॉग जाले. सो ते भुरगे सगळे आतां पुलीस कंप्लेन, कित्याक तो 1 वर्स जालें न्ही तो गोंयांत नाच. हां न्ही, कित्या खातीर हो प्रश्न विचारला हांवें सावयो, की पयर एक फाटीं पुलिशेन मिडल इस्टाचें एक रॅकेट काडलें, जॉब रिक्रुटमेंट. वास्कोचे एकट्या धरलो, तो गोंयच्या हांकां एकटी बायल कोण तरी 11 बायलो थंय चुकून जॉबाक लायता म्हूण तांकां व्हेल्यो भलत्याच धंद्या लायल्यो. तातूंतली एकटी बायल ती मिडल इस्टांतल्यान पळून आयली, पणजे पुलिसांक मेळ्ळी, तांणी मागीर तें रॅकेट एक्सपोज केलें. सो हाणें जर हे एक 200 मनीस समजा लायले आनी खरे लायल्या, ते खरेच थंय जेन्युइन कामां लायल्यात, काय ते खंय तरी वचून थंय वेट बिक्रारीक लॉकआवट जावन पडल्यात आनी तांकां घर ना दार जावन ते लॉक जाल्यात? अश्योय केसी आसतात की धाडटा एका कामां म्हणून आनी मागीर तांकां थंयच्यान भायर सरूं दिनात, बंद करून दवरतात. अश्योय बी केसी आसात काय म्हणून गेले आसत जाल्यार? कारण तो जर फेक आसत घडये ताणें असलो रिक्रुटमेंट केला आसूं शकता. तसली कांय हें ना सर, पूण आयकूंक येता ते प्रमाणे तेणें खरें भुरग्यांक भायर धाडल्या. आनी मागीर कितें जालें, जेन्ना सडनली कितें तरी प्रॉब्लम जालें आनी ताका खंय जेल केलो, भायर तरी ताका अरेस्ट करून जेल केलो. आनी सो देन तें जावपाक जालें ना. सो आतां जे भुरग्यांक पयशे दिले न्हू 1 वर्स पयले, ते सगळे पेंडींग, आनी तेणी आतां पुलीस कंप्लेन दिवपाक स्टार्ट केल्या. सद्याक 4 जाणां दिल्या आनी सर ऑलमोस्ट 50 लॅक्साचे हे भानगड म्हणून पडटा. पूण इट कॅन बी मोर, जशें की कंप्लेन दिल्यार इट कॅन बी इवन 10 crores. ओके सावयो, थँक्स फॉर द इनपूट. कीप ट्रॅकिंग, कित्याक भायर वचपाचो गोंयकारांचो जॉबा खातीर हो मोठो इश्यू. हो फक्त साश्टी तिसवाडीक न्ही, सगळो गोंयचो भुरगो हांगा जॉब तितले नाशिल्ल्यान खंय बोटीर वता, मिडल इस्टां वता, युरोपा वता, अमेरिके वता. सो इट्स अ सेन्सिटीव इश्यू. कारण आज युनियन होम मिनिस्ट्रीन राज्यसभेक इन्फॉर्मेशन दिले त्या प्रमाणे 3094 फेक रिक्रुटमेंट एजंटांचे लिस्ट मिनिस्ट्री ऑफ स्टेट युनियन मिनिस्टरान डिक्लेअर केला राज्यसभेक. 3094 फेक रिक्रुटमेंट एजंट ज्यांचे लिस्टच सरकारान डिक्लेअर केला लोकांक कळपाक की हांचे कडल्यान बाबा रिक्रुटमेंट घेवं नाकात. दीज आर नॉट गव्हर्मेंट अप्रूव्ड जेन्युइन एजंट्स. सो इतले लेवलाचेर इवन युनियन गव्हर्मेंट ह्या फेक एजंटाचेर, फेक रिक्रूट एजन्सीचेर काम करता, कारवाय करता. आमी फुडले स्टोरी कडेन वतात. फुडली म्हणजे जॉब स्कॅमा लिंकच आशिल्ली ती दिपश्री सावंत म्हणून जी आसा, पुजाच्या पॅरलल दुसरी एजंट दलाल, तिच्या ज्युवेलरीचो इश्यू आमी काल घेतिल्लो, हायकोर्टाक गेला म्हणून. तिणें जी ज्युवेलरी दिल्या मुथुता कडेन दवरल्या, ती तारण दवरून तिणें लोन घेतलां, हप्ते बिप्ते वेवस्थीत भरता, खंयच्यान भरता ते लोकांक खबर. पुणून हें भांगर आज हायकोर्टान ऑर्डर दिली की हें भांगर जरी ती पयशे भरता, जूर भरता, इन्स्टॉलमेंट भरता,
भरले तरी तें भांगर तिका त्यो वस्ती तिका परत दिवपाच्यो ना, कारण मुथूट फायनान्स हायकोर्टान गेल्ले. पुलीस तें भांगर ती ज्युवेलरी सीज करपाक सोदताले. सो मुथूट हायकोर्टाक गेले की ती वेवस्थीत सगळें भरता, आमी सिजर अलाव करूं शकना. सो कोर्टान सांगलां तुमी हप्ते बी सगळे भरून घेयात तेचे कडल्यान, पूण भांगर तिका दिवपाचें ना. पोलिसांनी जर भांगर सीज करपाचें आसत, एप्रोप्रिएट कोर्टा कडेन वचपाचें, थंयच्यान ऑर्डर घेवपाची आनी मागीर कोर्टाच्या ऑर्डरी प्रमाणे तें सिजर किंवा ना तें ती गजाल फुडें करपाची, अशें पोलिसांक इन्स्ट्रक्शन आसा. आमचो मुकेश ही केस फॉलोअप करता. मुकेश, Yes, hope yes. this narration or interpretation is correct. What's the precise order of High Court on this jewelry? Yes, there are three main points in this order. You have rightly explained. One thing is that Muthoot Finance will not release back that gold jewelry to Deepasri Mahato. Point number two, Muthoot Finance can continue accepting the EMIs or interest paid by Deepasri. And point number three, if Ponda Police further wants to seize that loan account or want, due to any reason, custody of those gold ornaments, then Ponda Police has to approach the appropriate court to seek the appropriate order, and then only it can be done. So these are the three main points in the High Court's order. Okay. Thanks for the input. Thanks for that narration. मुकेश, आम्ही हो इश्यू इतल्या खातीरच घेतला कारण खूब जाण लोक जॉबा खातीर पयशे ना ते ज्युवेलरी सुद्दां दितात जॉब घेवपा लागून. घडये ही ज्युवेलरी तशा मार्गांतल्यान आयले आसत काय आनी ती रीण दवरून तिणें पयशे घेतले आसत काय, ह्या शक्यतेच्या नजरेन हो इश्यू घेतला. दुसरो इश्यू कॅबिनेटाचो. कॅबिनेटांत आज डंप पॉलिसी क्लियर केली सरकारान. आमी महेशा कडेन या डायरेक्ट. सर, डंप पॉलिसी हय. ऍक्च्युली पयली क्लियर केली, पूण डंप कसो ऑप्शन करचो त्या विशयीचे आशिल्ले आनी ते अमेंडमेंट केले तेंच्यांनी. आणि आमी जाणा की सध्या गव्हर्नमेंट म्हटला की 30 ते 40 डंप जे प्रायव्हेट जागेचेर आसा आणि त्याची कन्वर्जन फीज कोणें भरूंक ना, त्यांचे पयली ऑप्शन जातले. आणि त्यांनी डंपाची म्हणटा ते फुल प्रोफायल स्टडी केलेली आसा, म्हणजे ते कितली झाडां आसात, तो कितलो ग्रेडीचो आसतलो. जो कोण सक्सेसफुल बिल्डर आसतलो ताणें जी डंपाची मागीर तशी सांगचे पडटले की बाबा कितलो फी आहा तेजो तो, म्हणजे 45 to 50 बीन. आणि सध्या रिझर्व प्राइस 22% दवरला आणि तो मागीर डंप तेका 2 वर्सां भितर त्या जाग्याला काडचो पडटलो. आणि मागीर इवन गव्हर्नमेंट मागीर फुडले जे कोणी रॉयल्टी भरल्या, म्हणजे पयली जे कोणी कन्वर्जन फीज भरल्या ताका मागीर हात घालतलो. गव्हर्नमेंट सध्या अशें करपाक सोदता की एके वाटेन ऑप्शन करता ब्लॉकांचे आणि दुसरे वाटेन डंपूय चालू करपाक. ओके. सो ह्या टोटल सध्या ह्या 30 ते 40 ब्लॉकांतल्यान 300 ते 400 कोटीचो रेव्हेन्यू अदमास केला सरकारान. पूण ग्रेडी प्रमाणे तो बदलूंक शकता, कारण गोंयांक सादारण 45 ग्रेड टू 58 ग्रेड मेरेन जनरली आयर्न ओर आसता, बरोबर? डम आसा. आणि जो नोटिफाईड फॉरेस्टान आहा पळय तेन्ना ताका फॉरेस्टाची परमिशन घेवची पडटली. आणि हांका इसी आहा पळय सर न्ही, ती स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट कमिटी कडल्यान तांकां इसी घेवची पडटली, कित्याक ते डम म्हणटा तो सामको व्हडलो असना, कमी सायजीन आसा. ओके. थँक्स फॉर इनपूट मुकेश. ट्रॅक करीत राव स्टोरी. आमी एक हे 360 डिग्री ग्राउंड झिरो रिपोर्ट वायंड अप करतना आमी लास्ट स्टोरी कडेन वतात. ब्रीफ विवेकाक आमी कनेक्ट जातात. माशेलांक जें मंगळसूत्र मारिल्लें एका बायलेचें, तातूंत जो धरला तो भुरगो राजेश मापारी हो पोमुर्फेचो. हे इतल्या खातीरच स्टोरी घेतल्या की इतले ते म्हापशां गँग कोण आमी इराणी गँग म्हणटाले, फोण्या बोरये मंगळसूत्र मारलीं ते आनी मायग्रंटाचेर घाले. सरकार आनी पुलीस मायग्रंटाचेर घालीत आसा, पूण ह्या माशेलांतलें जें हें मारलां मंगळसूत्र हो पोमुर्फेचो गोंयकार भुरगो. विवेक, बरोबर? हय, करेक्ट सुयेश. आमी चौकशी केली मार्दोळ पुलीस स्टेशना कडेन की 17 तारखेक जेन्ना ही बायल सांतिस्त्यो हांगासरल्यान पुला वयल्यान जेन्ना चलोन येताली तेन्ना थंय तो स्कूटर घेवन आयलो आणि तिजे जे मणी आहा तो मंगळसूत्र हात घातलो आणि तो घेवन गेलो. आणि पुलीस सर्वेलन्स करीत आशिल्ले की ताका सोदपाक लागून. आणि ताका काल ताका मार्दोळ पुलिसांनी अरेस्ट केलो. आणि हेजे जे मंगळसूत्र आसले ते जवळ 28 ग्रॅम्स आणि कॉस्ट जालो 1,40,000. आणि हे तेणें गोल्ड व्हरोन गोल्ड स्मिथ बिचोले हांगासर एका ज्वेलरा कडेन दवरलेले आणि तेणें 50,000 रुपया घेतलेले. म्हळ्यार
15 दिसान आपूण तुका आपल्याक अर्जंट कितें पयशे जाय आनी हे तूं तुजे कडेन दवर मागीर आपूण ते सोडून व्हरता म्हणून. आमी तेजो बॅकग्रावंडूय आमी काडलो जाल्यार व्हडलोसो क्रिमिनल रिकॉर्ड तेजो मेळना. हो कामाक आशिल्लो रेंट कार हितूर ड्रॉप आनी पिकअप करपाचें काम करतालो तो. थंयच्यान तेणें म्हापशा एक कडेन अशीच एक 4 वर्सां पयलीं एक चेन स्नॅचिंगाची गजाल तेणी घडली, म्हणल्यार मारलेलो तेणें. आनी तेज्या उपरांत ही 17 तारखेक ही गजाल तेणें केल्या, म्हणल्यार चेन स्नॅचिंग केला तें. आतां पयशे तेणें कित्याक लागून घेतलेले आनी कोणाक दिवपाक हेजो अजून पाठपुरावो जावना. मार्दोळ पुलिसाचेर हे चालू आसा इन्व्हेस्टिगेशन. ओके न्ही इतल्या खातीरच घेतली की फाटीं एकदां भांगर चोरपी गँग जें धरिल्लें तातूंत बाणावलेचे भुरगे आशिल्ले. म्हणजे मायग्रंटां कडल्यान करता करता गोंयकारांचें स्किलिंग जावन गोंयकारूय सरपळे मारूं शिकले काय हो एक एंगल. दुसरें गजाल नोकऱ्यां खातीर यूथ मोठ्या प्रमाणात सद्या परिस्थिती नाशिल्ल्यान भांगराच्यो वस्ती ह्या दलालांक दितात. घडये तांचे खातीर बी जॉबा खातीर बी लोकांचें मंगळसूत्र मारूंक लागले काय म्हणून बेश्टोच हो एक दुबाव. ह्या दुबावान ही एक अशी स्टोरी घेतल्या, कारण मायग्रंट न्ही जाल्यार गोंयकारान एका गोंयकार बायलेचें मंगळसूत्र मारलां इतल्याच खातीर. तर इतल्याचेर हो 360 डिग्री ग्रावंड झिरो रिपोर्ट आमी सोंपयतात. कीप वॉचिंग प्रुडंट. परत मेळया. देव बरें.